आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज समियान जेसूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताचे फेस्त, ह्या फेस्ताचे शुभाशय आणि विश्वनार दैवीक सर्गींची आशिर्वादां तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या सरसंगतीचेर आमी दैवीक लोरेत्र मंदिर मुलकी हांगासर तावन मागता. आज जो कोण जन्म दिवस आचरतात तांचे सांगत आमी वक्तातारान संतोष पावता आणि तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. सुजान रोड्रिगस, तशेंच स्टॅनी नाझरेत 75th बर्थडे किन्नीगोळी, बेनेडिक्टा डिकोस्टा अंबरनाथ. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. अनिल नोरोन्ना आनी ताची पतीन 70th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ अनिल आनी जेनिफर नोरोन्ना कुलशेकर. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतल्या तुमकांय आमी अभिनंदन पाठयता. देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिता. दैवीक लोरेत्र मंदिराद्वारे जायतीं अजापां वेदमितां आनी बरेपण लाभलेली. वसंत आणि मारिटा फर्नांडीस आणि कुटुंब बँगलोर तावन, जेकब आणि क्लोटिल्डा डी अल्मेडा आणि कुटुंब सांत मार्टिनाच्या मानाक मुलकी तावन, रितेश आणि नेलिशा आरान्ना मुलकी तावन, अपोलिन पिंटो फेरार सांत आंतोनीच्या मानाक, एलिझा डिसोजा पेरुवाई, मौरिस आणि जेसिंता डिसोजा फॉर मेनी ब्लेसिंग्स रिसीव्ड बाय देम परमानोर. लाविना सुआरेस ब्रह्मावर, रेजिना डिसोजा आणि कुटुंब पेरमनोर तावन, रॉन्सन डिसोजा उळ्ळाल तावन, सेलिन डिसोजा आणि रिचर्ड डिसोजा पेरमनोर तावन, जेसिंता मिनेजस उडपी तावन, डायना सुआरेस सांताकाटे तावन, चार्ल्स कॅस्टेलिनो जेसू बाळकाच्या मानाक उडपी तावन, जेसूच्या भोवपयत काळजाच्या मानाक आयरीन डिकोस्टा उजरे, ॲशनेल आणि आल्टन मस्कारेनास, विल्मा कोर्डेरो उजरे, विनीता आणि विनिशा क्रास्टा उजरे, कार्मिन मिनेजस बळकुंजे, पास्कल आणि रिटा पिंटो हॉस्पेट, अनुष डिमेल्लो एक बरें काम मेळिल्ल्या पासत बळकुंजे, सिसिलिया मेंडोन्स आणि कुटुंब मुखामार, रिया मिनेजस पिलार, हेलेन मेरी डिसोजा उचिला, मेरी मिरांडा जेसूच्या बोपयत काळजाच्या मानाक हन्ना वार्तावन, हेलेन कास्तेलिनो मरियमायाच्या मानाक मूड बेळ्ळे. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, पिडा गुण जाल्ल्या पासत, कुडीची दूख उणें जाल्ल्या पासत, परिक्षेंत पास जाल्ल्या पासत, बरे रिजल्ट आयिल्ल्या पासत, बऱ्या विद्या संस्थांत बऱ्या इन्स्टिट्युशनांत भुरग्यांक प्रवेश मेळ्ळेल्या पासत, आनी तशेंच नीट एग्जामांत रँक या बरें डिस्टिंक्शन आयिल्ल्या पासत, परगांव वचून साध्य जाल्ल्या पासत, IELTS एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत, OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत, वेळार पासपोर्ट मेळ्ळेल्या पासत, विजा मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, एका देशांतल्यान आनी एका देशाक वचून साध्य जाल्ल्या पासत, थंयसर पर्मनंट विजा फ्रांसांत मेळ्ळेल्या पासत, तशेंच स्वित्झर्लंडाक वचूंक साध्य जाल्ल्या पासत, पयण सुरक्षीत जाल्ल्या कुटुंबा समेत भोंवूंक गेल्लीं, बऱ्या तरान फाटीं आयली, झुजाचें वातावरण आसलें आनी जायते अवघडाची साध्यता आसल्यार बऱ्या तरान सुरक्षीत पयण देवान फाव केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तर आमी म्हणया, अर्घ आनी होगलाप तुका समियान जेजू. आता आमी विविध त्या संवादांत माग्या मागोवंक उलो दिला. रेशमा डी सिल्वा, तशेंच विनी क्रास्टा आपल्या दोगांय भुरग्यांच्या बऱ्या भलायके पासत आनी पिड्या तांची गूण जावच्या पासत, रेजिना डिसोजा इंटेंशन मास फॉर द ब्रायट फ्युचर ऑफ चिल्ड्रन रिवन आनी रेनिटा डिसोजा पेरमानोर, मीरा फर्नांडीस पक्षिगरे हांच्या त्या पासत, रिमा डिसोजा फॉर ए गुड जॉब इन बँगलोर आनी बरें काम मेळच्या पासत, बरी सैरीक मेळच्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत, भुरग्यांचे देणे देवान लाभोवच्या पासत आनी तशेंच भुरग्यांची पिडा गुण करच्या पासत, ह्या वर्सा भुरग्यांनी बरें करून शिकून बरे मार्क्स काडच्या पासत, दाव्याचे गेल्ल्या भुरग्यां पासत, तशेंच PUC सेकंड इयर गेल्ल्या भुरग्यां पासत मागोवंक उलो दिला. तशेंच BSc नर्सिंग करतल्या पासत आनी MBBS शिकप शिकतल्या पासत, लॉयर शिकप शिकतल्या पासत, चार्टर्ड अकावंटंट जावंक, ऑडिटरचे शिकप शिकोवंक आशिल्ल्यांनी 12 जाणांनी भुरग्यांक शिकोवंक देवान आशिर्वाद दिवच्या पासत. आनी तशेंच तांच्या जाग्याचे सामाशे विलावार जावच्या पासत, जागो विकून वचच्या पासत, नवें घर जागो मेळच्या पासत आनी तेंच परगांव वचोंक साध्य जावच्या पासत, भुरग्यांचो फुडार बरो जावच्या खातीर मागो उलो दिला. आमी तांचे पासत मागया, आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगण्या पासत आमी मागया.
देवादीन मिल्टन कार्डोजा फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी आइडा मोंती मरिया क्रास्ता मैंगलोरू देवादीन फेलिसियान रिचर्ड डिसोजा कॅनडा पुलकत्तीन आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट फेलिसियान रिचर्ड डिसोजा ग्रेसी पिंटो फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी आइडा मोंती मरिया क्रास्ता मार्गरेट नाजरेत फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ रोनाल्ड जॉन वाज घाटकोपर स्टेला लेविस आणि हेनरी फुटाडो कादरी मैंगलोरू सर मलगड्यांच्या आत्म्या बसत रूही लोबो पुलकत्तीन आत्म्या बसत फ्रांसिस पिंटो तशेंच देवादीन सातुरीन डिसोजा विल्मा मोनिका क्वाड्रस मार्गरेट पिंटो जसिंता डिसोजा 12th डेथ एनिवर्सरी ऑफ अडॉल्फस डिसोजा डेनिस अल्फोन्स पिरेरा कार्मिन पिंटो स्टॅनी आणि आइडा क्रास्ता 5th डेथ एनिवर्सरी ऑफ वलेरियन डिसोजा मान्समाइन मास अलिस्टर डिसोजा पुलकत्तीन आत्म्याचो उडास करता बेनेडिक्टा डिकोस्टा अंबरनाथ देवादीन एलिझाबेथ डिकोस्टा गॅब्रियल डिकोस्टा क्रिस्टीन मेंडा इंत्रू मेंडा तशेंच इंत्रू मेंडा स्टेला क्रास्ता स्टेला डिसोजा रिटा मार्टिस मर्सिया डिसोजा 2nd डेथ एनिवर्सरी ऑफ जोकिम डिसोजा देवादीन पात्रास डायस कुटुंबात मरण पावल्यांचो उडास करता लाविना सुआरेस कुटुंबात मरण पावल्यांचो उडास करता नॉयल रेजिना डिसोजा पेरमानोरू देवादीन पॉल मिनेजस उडपी कुटुंबात मरण पावल्या समेस्ताचो उडास करता आयरीन डिकोस्टा उजरे देवादीन सायमन डिकोस्टा उजरे जेम्स डिसोजा पांबोरू मार्सेल आणि रोमाना डिसोजा पांबोरू काश्मीर मोनिस आणि लूसी मोनिस पांबोरू राहुल रिचर्ड आणि रोनाल्ड मिनेजस बळकुंजे थॉमस आणि एमिलिया साल्डाना हॉस्पेट सिस्टर सोबना हॉस्पेट जॉन सिसिलिया पिंटो हॉस्पेट ससनाचो विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधाने ते विषय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस बावटनाचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधाने विषय घेवन दी आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आता लबाजीक मिसाच्या बलिदानाक आमी तयार जावया उबे रावया प्रवेश गीत भक्तीपणी आमी गावया आणि मिसाच्या बलिदानात भक्तीपणी वांटो घेवया संतोषान सोमिया समोर तुझ्या गाताव स्तुती ओढा उल्हासान जेवणार तुझ्या सगळींच्या येताव आम्ही ओढा संतोषान सोमिया समोर तुझ्या गाताव स्तुती ओढा उल्हासान जेवणार तुझ्या सगळींच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सवय आसो. ख्रिस्त मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताची परबाचार सोंकू आणि सर्व रितीने येवकारिस्तांतय आमचे भक्तीपण आणि बावार्थाची जिणे जियोन शांत कसलो पात्र येवकारिस्त खेळता म्हणले जाणा जावंक आज आमी हांगासर आसाव. येवकारिस्त मारिफात जेजू आपल्याची कूड आणि रगत आत्मीक काण जावन आमकां दिता आमची जिणी पवित्र करता बावार्थाची जिणी जियोवच्यान हर एक रितीन तोच आमचे संगीत चमकोन आमच्या जिवितांत प्रवेश जावन आमकां बळादी करून आमकां सक्तेन बरोवन पवित्रपणी ह्या संवसारांत आमच्या जिविताचें पैण चमकोवंक आदार दिता. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाचता विशेष रितीन सोमियान आमकां दिल्लें वर्तें देणें नियाळया. ताच्याच कुडी रक्ताचें समर्पण ताच्याच कुडी रक्ता मारिफात आमच्या जिणयेंत लाभलेलें बेसांव
ताच्याच कुडी रक्ताच्या सेवनाद्वारे आमच्या जिणेंत जाल्लें पवित्रपण सदांच भावार्थान संभ्रमूंक ताका मान गौरव दिवन सदांच आमच्या जिविताची प्रमुख वांटो कसो घेवंक तो आमकां आपयता. तर सबार पावटी ह्या मिसाच्या बलिदानांत ह्या येवकरिस्तीक बलिदानांत जेजूच्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या समर्पणांत फावो ते परी वांटो घेवनातल्या खातीर आमचे मोत आनी काळीज केंद्रीत करून येवकरिस्तीक बलिदान भेटयनातलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमचें काळीज आनी मोन आयतें करया. सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या दोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन, आमेन, प्रार्थुया. सोमिया जेजू क्रिस्त आमच्या सोडवणदारा तुझ्या कष्टा वर्णाच्या उगडासाक हो जपांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुझ्या मासा रक्ताच्या यज्ञा जेवणाची
तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक बरो हें तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू जो बापा सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सालेमाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किजेदेक अब्रामाक उंडो आनी दाकांसरो हाडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो, परमोन्नत देव सर्गा संवसाराचो रचणार अब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सदैन जावं परमोन्नत देव ताणें तुज्या दुस्मानांक तुजे आदीन दिल्यान आनी अब्रामान आपणें स्वाधीन केल्ल्या सर वस्तूंचो दांतलो एक वांटो मेल्किजेदेकाक दिलो. देवाचें उतार हे. देवाचे वडोदकार. मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. म्हज्या सम्याक सर्वेस्परान सांगले, बस तूं म्हज्या उजव्यार, पाडव कर तुज्या वैरीं, तुज्या पांयां तळा हांवें घालीसर. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. तुज्या राजवडकीची पदवी सियोनातावन सर्वेस्पर तुका दितलो म्हणून, तुज्या दुस्माना वयर राजवय चलय. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. पवित्र लाड तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुजी बडसां संतोषान तुज्या सेवेक लागतेली. फांत्याच्या दोआ परी हांव तुका जन दितलो. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे ससनाक याजक. सांव पावलून कोरींतकारांक बरयल्या पत्रांतल्या वाचन. भाव भयणीनो, जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो पारादीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक आर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हें म्हज्या उगडासाक करा. तेच राती जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तिरकेल्लो नवो सल्लो. जितले पावटी तें तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचें उतार. देवाचे वडोदकार.
हल्लेलुया हल्लेलुया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोमिया जेजू देवाच्या राज्या विशांत लोकां लागीं उलयलो आनी गूण जावची गरज आसलेल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली तितल्यार सांज जायत आयली 12 जण धर्मदूत ताचे सरशी येवन म्हणाले आमी हांगा एक सुरे सुवातेर आसाव देखून लोकां जम्याक तूं धाडन सोड भोंवतणीच्या हळड्यांनी आनी भाटांनी वचून जेवण आनी बिडार बी मेळटा जाल्यार ती सोदूं जेजून तांकां सांगलें तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया शिसाणी ताका जाप दिली 5 उंडे आनी 2 मासल्यो शिवाय हेर कांय आमचे लागीं ना नाजाल्यार आमी वचून ह्या जम्याक म्हूण खाण मोलाक घेजय जाले दादलेच चड उणे 5000 जातीत म्हूण येत तवळ जेजून आपल्या शिसांक सांगलें लोकांक सुमार 50-50 पंक्ती घालून बसया तांणी तशेंच केलें आनी सकटांक बसयलीं उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ताणें हातीं घेतल्यो सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली आनी उंडे मोडन लोकांक वांटूंक शिसां लागीं दिले लोक सकड खावन दादोशी जालो चडीत उरलेले कुडके एकठांय करतना 12 दालीं जातीत तें तांणी भरून काडले देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argam Bapa. Argam Bapa. Oglap Jesu. Oglap Jesu. Jai Jai Pavitra Atme. Jai Pavitra Atme. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 पुनर्जिवंत ख्रिस्त तई मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो आज आमी जेजूच्या कुडी रक्ताची परब आचरसीत आसतना येवखरिस्ताचो उगडास आमकां हाडटा कित्याक येवखरिस्ताच्या बलिदानांत जेजू आपल्या कुडी रक्ताचें बलिदान करून आमच्या पातकी जिवितांत बचावी फावो केलेले उडासाक हाडटा आमी वळखतात हांव कितें ना न्ही येवकरिस्तीक बलिदान आमच्या जिवितांत बचावी हाडटा आमकां बरेपण दिता म्हणल्यार आमी वळखतात हांगी वय आतां इल्लो जीव आयलो नाजाल्यार येवकरिस्तांत आमच्या जिवितांत कसलेंच बरेपण जावना म्हणल्यार तरी परिस्थिती उदेल्या म्हण हांवें चिंतलें येवकरिस्त आमकां जेजून दिल्लें एक वर्तें इनाम ताच्या की वर्तें इनाम दुसरें ना त्या खातीर तें वर्तें इनाम कित्याक ते आमच्या जिविताचे आत्मीक खाण आनी क्रिस्ती जिविताचें केंद्र जावन आसा तें केंद्र जावन हांवें स्विकार करन ताचे भोंवतणी म्हजी जिणी बांदून हाडूंक आसा देखून हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत जेजून केल्लो ताच्या जिविताचो वर्तो त्याग आनी सॅक्रिफीस म्हजी जिणी बरी करच्याक म्हजी जिणी बळवंत करच्याक म्हज्या जिणेंत सर्व रितींनी सोडवणेचें काम करूंक देवाक अवकाश कर दिवच्याक तो येवकारिस्त म्हाका आदार दिता देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हर एक मिसाचें बलिदान हांव भेटयता आसतना विशेष कृपा विशेष आशिर्वाद म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत येता केदाळा येता जेन्ना हांव म्हजी जिणी संपूर्ण रितीन त्या येवकारिस्तीक बलिदानांत वांटेली करता सोमी करोस थंयसर हजर आसून त्या सोमया संगी हांव म्हजी जिणी थंयसर येवकारिस्तीक बलिदानांत सोमयाक समर्पण दिता आनी सोमयांत हांव म्हज्या जिवितांत ताचें बेसांव जोड घेवन म्हळ्यार ताची कूडूच हांव सेवता आसतना सोमींच म्हज्या जिवितांत येता त्या सोमयाक घेवन ह्या म्हज्या जिविताच्या पयणार
हांवें म्हजी जिणयेच्यो सर्व संगती करूंक तो म्हाका आदार दिता म्हणलें आमी समजून घेता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजू भोव पवित्र कुडी रक्ताची, जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताची परब आचारसितना जेजून स्वता कुडी रक्ताचें अर्पण करच्या येवकारिस्ताचो मोग करूंक आनी त्या येवकारिस्तांत हांवें संभ्रमचें दिसपट्ट्या जिणयेंत जियोंक उलो दिता. नाजाल्यार मिसाचें बलिदान पेटोवन वचोंक बारी सुलाब. कित्याक म्हळ्यार कोण नाडे उलय जंय म्हणना, कोणाचो संबंद बरो आसूं दी पाड आसूं दी, ताजे कडेन राग जावं दी कालय जावं दी, ताजें तोंड पळयनासतनाय हांवें येवन इगर्जीन बसोन मिसाचें बलिदान पेटोवन जेजूची कूड सेवन वचेत सुलाब. पूण जेजूचें बलिदान तें भेटयलेलें येवकारिस्तीक बलिदान हांवें भेटयलेलें म्हज्या जिवितांत जियेतना मात्र ताजो नीज अर्थ, ताजो नीज प्रभाव, ताजें नीज बरेंपण म्हज्या जिवितांत समजता आनी म्हाका तें जिवितांत जियोंक साध्य जाता. जेजून आमकां ताच्या कुडी रक्ताचें बलिदान केल्लें एक नीज घडीत जावन आसा. तो संकेत न्हय, इट्स नॉट ए सिंबल. एक नीज घडीत आपल्या जिविताचें समर्पण केल्लें. आमी सगळ्यांनी मॉक ड्रिल पळयलां न्हय गे? मॉक ड्रिल करतात पळय फायर एक्सटिंग्विशराचे आनी केदाळे उजो पेटिल्ल्या दाडो कसो उजो पालवोनचो. थंयसर उजो पेटतना तूं कुडांत आसाय जाल्यार कशें बचावी जोडची. तें मॉक ड्रिल नीज न्हय तें. हर एक संगती थंयसर दाखोवच्यो तुज्या जिवितांत नीज रितीन घडल्यार कशें तुवें बचावी जोडयेत. पूण हांगासर जेजूच्या जिविताचें बलिदान वा अर्पण तें नीज, तो संकेत न्हय. अशें केल्यार अशें जाता म्हणलें दाखोवन दिवंक केल्लें न्हय, पूण म्हज्या जिवितांत संपूर्ण रितीन जेजून आपणाकच दिल्लें नीज घडीत. देखून आज जेजूचें नीज बलिदान हांव संभ्रमत आसतना ताचे थंय म्हजो मनोभाव कसलो, त्या येवकारिस्ता विशयांत म्हज्या जिवितांत कितें अर्थ करून हांवें घेतलां तें आज जाणा जाय. जेजूचो खरो मोग आनी आमचे खातीर ताचें उमाळचें काळीज येवकारिस्त आमकां दाखोवन दिता. केवल आमकां पुसलावंक न्हय, केवल आमकां ताचे थंय आकर्शीत करूंक ताणें सांगिल्लें उतर न्हय तें, पूण आपणाच्या जिविताचेंच समर्पण बलिदान केल्लें घडीत आमी थंयसर संभ्रमता. त्या खातीर आमच्या चालत्या जिवितांत जर तर आनी एकल्याक म्हाका आकर्शीत करीत जाल्यार दुसऱ्यो संगती आमी वापरता. एका भुरग्याक एकाच कडेन बसयत जाल्यार ताका जेवंक करीत जाय जाल्यार सबार संगती पुसलावन आमी ताका सांगच्यो आसात. त्या दाडा इल्लेशें भुरगीं ओंपता वा व्हड जाल्लीं भुरगीं हट्ट करचें रावयतात वा राग आयिल्लीं भुरगीं इल्लीशीं मोवाळ जावन आमी सांगिल्लें उतर आयकतात. पूण जेजून हर एक रितीन आपणाचो खरो मोग त्या समर्पणान दाखयला. न्हय आमकां पुसलावंक बगार त्या जिविता मारिफात म्हज्या जिवितांत बरेपण आसा, बऱ्यो संगती आसात, संतोश आसा, दादोसकाय आसा, जिवीत बळवंत जाता, जिवीत वर्तें जाता म्हणलें ताणें आपल्याच जिविता मुखार दाखोवन दिलां. दुसऱ्या कोणाय मुखांत सांगून धाडूंक ना. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, येवकारिस्त आज आमकां जेजूचें नीज हाजीरपण दाखोवन दिता. पयल्या सुवातेर आमी नियाळचो विशय येवकारिस्त आमकां आज जेजूचें नीज हाजीरपण दाखोवन दिता. उंडो आनी वायन जेजूची कूड आनी रगत जावन बदलचें तें आमी येवकारिस्तांत संभ्रमता. जुआंचो वांजेल अध्याय 6 वाक्य 50 आनी 5. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 55. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे ती ससनाचो जीव आसा आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उडयतलो. हर एक रितीन जेजूचें मांस केल्ल्यान आनी रगत पियेल्ल्यान आमकां कालें आसा, आमकां जीव आसा. त्या खातीर जुआंचो वांजेल अध्याय 6 वाक्य 1:60 आनी 5 लंब जेजू जिविताचो उंडो म्हणलें संभाशण ती शिकोवण जेजून दिल्ली. हर एक रितीन आमी
त्या जेजूच्या कुडी रक्तांतली आमच्या जिविताचे समर्पण करच्या खातीर आनी तें एक खरें खाण आनी खरें पिवन आमच्या जिवितांत जावन दिल्लें आमी अनुभव करचे खातीर सोमयान आमकां दिल्ल्या म्हण स्विकार करूंक थंयसर लंब शिकवण दिल्या आनी ती शिकवण अखेर जाता आसतना ताचो पाटलाव केल्ल्या 100 जाणांक ती शिकवण विपरीत म्हण भोगली. हे आमच्या मोतीक काळजाक आमच्या जिवितांत आटोवंक जायना तसली संगत म्हण भोगली. आनी त्या दाळा जेजू आपल्या आपोस्तलांक विचारता. सुमार जण थंय तावंसोन गेले. त्या दाळा जेजू आपोस्तलांक विचारता, तुमी वचोंक सोदतात गे? त्या दाळा सिमोन पेद्रो कितें जाप दिता? सोमिया कोणा सरशीन आमी वचो? तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताचे. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, येवकारिस्तांत आमी संभ्रमांत वांटिल्ली जाल्ल्यांत आमच्या जिवितांत जीव लाभता मात्र न्हय, सासनीक जिविताची हर एक रितीन म्हजी जिणी बळवंत करची उतरां म्हाका मेळटात. हर एक रितीन म्हज्या कुडींत तो जीव भरता. सोमी म्हजी जिणी बळवंत करता. त्या खातीर आज आमी आमच्या जिविताक येवकारिस्त वा तो लंब जेजून दिल्लो शिकवणेचो, जेजू जिविताचो उंडो ती शिकवण नियाळ्ळी जाल्यार आमकांय विपरीत जावंक पुरो न्हय गे? आमच्या समाजांत आमी जिणी जियेतना आमी पळयलां कातोलीक क्रिस्तांव पंगडांत आसले दुसऱ्या पंगडाक वचोन तांची जिणी थंयसर जियोवचे आमी पळयलां. त्या संगतींनी तांकां बावडटाचे सर्व सता मेळटात म्हणलें चिंता पाठोवन हांगासर ना समाधान आपणावन ती पयस गेल्लीं आसात. सबार पावटी कातोलीक पवित्र सभेंत हांव आसून सगळी म्हजी आत्मीक आचरणां केवल एक कायद्याची म्हूण लेखून हांव म्हजी जिणी सारिल्ल्यो घडयो आसात. त्या दाळा सोमी म्हाका आनी तुमकांय विचारता, तुमी वचोंक सोदतात गे? सबार पावटी मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत देवातावन पयस वचोंक आमी सोदता. येवकारिस्ताच्या बलिदानांतावन जेजून केल्ल्या समर्पणांतावन पयस वचोंक आमी सोदता. कित्याक तें सदांचें, तें थोडे पावटी कायद्याचें, तें कित्याक पवित्र सभेन आमकां सांगलां आमी पाळी जय त्या खातीर आमी पाळचें. ताजो नीज अर्थ, ताजें नीज बरेपण, ताजे नीज प्रभाव म्हज्या जिविताचेर पणाचो करच्यो संगती हांव म्हज्या जिवितांत जियेना. त्या खातीर आज सोमी आमकां नीज रितीन त्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या समर्पणाचो अर्थ समजोवंक आपोवणें दिता. म्हजे थंय तुमी आसोन सदांच एकवटलेल्यांत तो संतोष तुमकां लाभतलो म्हणल्यो संगती तो थंयसर सांगता. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज जेजूक आमची जाप कितें? सोमया कोणा सरशीं वचूं आमी? तुजे लागीं आसात ससनाक उतरां ससनीक जिविताची म्हूण आमी सांगता गे. सोमया तुजे विणे म्हज्या जिवितांत कांयच ना. ह्या येवकारिस्तीक बलिदानांत तुवें दिल्ली कूड आनी रगत म्हज्या जिविताचें आत्मीक खाण, तें प्रामुख्य म्हज्या जिविताची संगत म्हणलें वळखून घेवची जिणी म्हजी आसा गे. आज हांवें ताका एक वर्ती जाप दिवंक आसा. दुसऱ्यान येवकारिस्त आमकां जेजू थंय आमचो एकवट आसा करूंक उलो दिवचो जेजूचें जिवें बलिदान जावन आसा. येवकारिस्त आमकां जेजू थंय आमचो एकवट आसा करूंक उलो दिवचें जेजूचें जिवें बलिदान जावन आसा. जुआंचो वांजेल अध्याय 6 वाक्य 50 आनी 6. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 56. जो कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जो कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. ह्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जो कोण येवकारिस्तीक बलिदानांत वांटेली जावन जेजूचे मांस आनी रगत खाता आनी पियेता तो कोणा थंय जियेता? जेजू थंय जियेता आनी जेजू ताचे थंय जियेता. त्या खातीर
हर एकली आमी क्रिस्ती वावरती आज येवकारिस्तीक बलिदानाद्वारे संपूर्ण रितीन जेजू थंय जियोवचे जिवीत आपणावंक जाय. जेजूक आमच्या जिवितांत जियोवचो अवकाश करून दिवंक जाय. तो जावन आसा अर्थ जेजून केल्ल्या समर्पणाचो. तो जावन आसा अर्थ येवकारिस्तीक बलिदानाचो. त्या खातीर हर एक रितीन येवकारिस्त आमकां जशें आमी सेवचें खाण आमकां बोळ दिता, आमची कूड बळवंत करता. जर तर एक हप्तो आमी जेविना जाल्यार कितें जाता? आमची कूड नितराणीक जाता, पिडेस्तामी जाता आनी चलोवंक आमची कामां करूंक बोळ आनी सकत ना. तशेंच आमच्या आत्म्याक जर तर बोळ जाय जय, सकत जाय जय, तर जेजूची कूड आनी रगत आमच्या जिवितांत जाय जय. त्या दाळा मात्र आमची जिणी बळवंत जाता, पवित्र जाता, भवडताची जाता, दैवीक सक्तीन भरलेली जाता, देवा थंय एकवटलेली जाता, देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन बदलता. देवाचो मोग पेल्याक परगट करची जिणी ती जाता. जेजू जशें आपल्या कुडी रक्ताच्या बलिदानाद्वारे आमचे संगी एक जावंक आशिल्लो, एकवटान ताचो मोग परगट करूंक आशिल्लो, ताचो सांगात आमच्या जिवितांत पाठोवंक आशिल्लो, तशेंच आमची जिणी येवकारिस्त आचरसीत आसतना, उपरांत आमची जिणी जियेत आसतना ताचो एकवट पासारचें जिवीत परगट करची जिणी आमी आपणावंक जाय. एक तरणाटो याजक आपणाची त्या दिसाची सेवा आनी मिसांव करूंक गेलो. पिडेस्तांची भेट कुमसरांक आयकोवची, भुरग्यांक दोतोवन, दुकान बुडलेल्यांक, खंती नासलेल्यांक एक सुऱ्यांक बुजवण दिवंक सगळो दीस ताणें करशिल्लो. सगळो दीस करसून सांजेर फाटीं येवन खोपेलांत बसता आसतना जेजू कडेन मागता आसतना तो म्हणलो, जेजू हांव रितो, सगळें म्हजें त्राण गेलां म्हणलो. ताचे उपरांत ताणें मिसाचें बलिदान भेटयलें. मिसाच्या बलिदानांत आपणाकच ताणें समर्पण दिलें. तेन्ना ताच्या जिवितांत आशिल्लें तें चिंतप पयस केलें. ताका बोळ मेळ्ळें, ताका सकत मेळ्ळी. ताचे उपरांत तो ताच्या डायरींत अशें बरयता, आतां म्हाका समजलें, हें म्हजें बोळ सकत म्हजी न्हय, भगार ताची. हे म्हजें मिसांव, ह्या म्हज्या जिवितांतल्यो हर एक संगती करची शाती म्हजी न्हय, ताची. त्या खातीर आज तावन ही म्हजी जिणी ताचेर केंद्रीत जावन हांव जियेतां. हे म्हजें मिसांव ताचेर केंद्रीत करून हांव तें करता म्हूण ताणें आपली जिणी देवाक समर्पण दिली. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, येवकारिस्त आमकां केवल क्रिस्ताचें बलिदान आनी ताचें समर्पण मात्र उणासाक हाडिना. बगार येवकारिस्त जेजूकूच आमचे भितर घालता आनी आमकां त्या बळान जियोंक उलो दिता. तर तो एकवट आज हांवें म्हजे जिणेंत खरेपणी भोगूंक जाय. तिसरें जावन आसा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संभ्रमणेन आमी पेल्याक आमकांच मोडून दिवंक आनी येवकारिस्तीक व्यक्ती जावंक आपण दिता. कुडी रक्ताच्या संभ्रमणेन आमी पेल्याक आमकांच मोडून दिवचें, येवकारिस्तीक व्यक्ती जावंक आमकां आपण दिता. कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 10 वाक्य 17, 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 10 वर्स 17. आमी आतां जाणात, आमी जायतीं जाणां तरी उंडो एकच देखून आमी एक कूड जाता. कित्याक आमी सोमेस्त त्या एकाच उंड्यांत वांटेली जाता. आमी जायतीं जाणां तरी उंडो एकच देखून आमी एक कूड जाता. कित्याक आमी सोमेस्त त्या एकाच उंड्यांत वांटेली जाता. तो एकच उंडो जावन आसा जेजू आनी आमच्या जिविताचें समर्पण थंयसर येवकारिस्तीक बलिदानांत वांटेली जावन करता आसतना आमी जेजू थंय एक जाता, एक कूड जाता. एकवटीत रितीची जिणी जियोंक आमकां थंयसर साध्य जाता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, भाव बांदवपणाचो स्पिरीत आसा करूंक येवकारिस्त आज आमकां आपयता. एक क्रिस्तांव जावन हांव जिवेता आसतना येवकारिस्त म्हज्या जिविताचो अविभाज्य अंग जावंक जाय. तो येवकारिस्त आमकां केवल कायदे असो जालो जाल्यार
आमचे थंय क्रिस्तांवपणाचो क्रिस्ती शेगूण जियेतेल्या व्यक्तीचो जीव आसचो ना. जेन्ना आमी येवकारिस्तांत जेजूची कूड सेवताव तेन्ना आमी जेजूची कूड जाताव. जेजू आमचे थंय वस्ती करता आनी ताचे शेगूण आमकां पाळोवंक तो उलो दिता. दुखिल्ल्या वेळार हेरांक बोगसूंक तो उलो दिता. बुकेल्ल्यांक खाण दिवंक अवकाश कर दिता. एकसुऱ्यांक दुखेस्तांक बुजोवंक अवकाश दिता. आमकांच मोडून पेल्यांच्या गरजांनी आदार जावन पावोवंक तो आमकां उलो दिता. त्या खातीर हर एक रितीन जेजू आमकां केवल म्हजे खातीर येवकारिस्त संभ्रमून ताच्या कुडी रक्ताचें समर्पण आचरसून म्हज्या जिविताक बोळ जोडूंक मात्र न्ही, तें जोडुल्लें बोळ पेल्याच्या बरेपणांत वापरूंक म्हाका तो अवकाश दिता. त्या खातीर जुओंसोवांचेर अध्यायचो वाक्य 50 आनी 7 जॉन चॅप्टर 6 वर्स 57. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापास परवींस हांवें जियेतां, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवें जियेतां, तशें जो कोण म्हाका खाता तो कोणा वरवीं जियेतलो, तो म्हजे वरवीं जियेतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जशें जेजूक जिवंत बापान धाडलो आनी बापा वरवीं तो ताच्या संवसारी मिसवांत हर एक रितीन जियोंक आशिल्लो, तशें आमी जेजूची कूड सेवन ताचे वरवीं ही संवसारी जिणी जियोंक जाय. त्या खातीर हर एक म्हजे संबंध, हर एक म्हजे कुटुंबाचें जिवीत, हर एक रितीन म्हजी क्रिस्ती बावार्थी जिणी, म्हज्या जिविताची चाल, म्हज्या काम करच्या जाग्यार आसचें म्हजें नडतें, हर एक जेजू म्हज्या जिवितांत जियोन आसा म्हणल्या मनोभावान हांवें आसा करचें, जियोवचें जाय जय. त्या दाडा मात्र केवल म्हज्या जिवितांत समाधान न्ही, म्हज्या कुटुंबाच्या जिवितांत, सांद्यांच्या जिवितांतय तें समाधान आसा करूंक म्हाका साध्य जातलें. जेन्ना म्हजी जिणी शेगुणां बरीत आसा, जेन्ना म्हजी जिणी म्हज्या जिणयेचें नडतें सारक्या वाटेन समकल्लें आसा, म्हाका पडयल्लो आनी एक व्यक्ती आपणाच्या जिवितांत तें प्रेरण खंडीत जावन घेवंक पावता, खरी एक रितीन ताची जिणी बदलावणेची करूंक पावता. जर तर म्हजें उलोवणें मोगाचें आसा, जर तर म्हजें उलोवणें समाधानाचें आसा, जर तर म्हजें उलोवणें आनी एकल्याक उत्तेजन दिवचें आसा, तर खंडीत जावन पेल्याचें जिविती मोगाचें जातलें, उत्तेजन दिवचें जातलें, हेरांक होगळीक दिवचें जातलें. त्या खातीर आज आमी येवकारिस्ता विशयांत नियाळ करता आसतना, जेजूच्या भोवपवित्र कुडी रक्ताची परब आचरसीत आसतना आमच्या आदल्या पापा फ्रांसिसाची उतरां येवकारिस्ता विशयांत ही जावन आसात. आमी संभ्रमसो येवकारिस्त आमकां क्रिस्त थंय पोशण दिता, थोड्या थोड्याच प्रमाणान आमकां बदलिता. अशें आमी क्रिस्ताची कूड जायशें आनी आमच्या भावा भयणीक आत्मीक खाण जायशें करता. त्या खातीर खरी एक रितीन मोगाळ भावन आनी भयणीनो, येवकारिस्तीक बलिदान म्हजी जिणी दिसान दीस बदलूनचो बलिदान जावंक जाय. त्या खातीर फावो तो गौरव मान, फावो त्या रितीन तातूंत वांटेलेपण हांवें केल्ल्यांत मात्र म्हज्या जिणयेंत तो बदलाप येता, म्हज्या जिणयेंत तें बरेंपण जाता, म्हज्या जिणये द्वारे आनी एकल्याक बरेंपण पाचारूंक म्हाका साध्य जाता. त्या खातीर आज म्हज्या जिवितांत येवकारिस्ताचें खरें भागीदारपण आसा गे. हांव येता मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जाता, पूण खरें भागीदारपण म्हजें थंयसर आसा गे. जेजूचें हाजीरपण खरेपणी त्या येवकारिस्तीक बलिदान भेटोवच्या वेळार हांव भोगतां गे. पेल्याच्या जिविताचें बरेंपण तें येवकारिस्तीक बलिदान संभ्रमतना हांव आशेतां गे. म्हज्या अडकळींनी सोमी त्या येवकारिस्तांत हांव म्हाका बोळ दिता म्हणलें भावार्थान हांव स्विकार करतां गे. तें आमी आज नियाळूंक जाय. देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. आमेन.
सर्व आमी उबे रावन आमचो बोवार्थ आमच्या देवाता उसारया एकाच देवाक सतमंता सर्वपदवेदार बापतो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नादिसत्या सर्व वस्तूंचो रचनार आनी एका सोमियाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पुतो सर्वकाळांनी बापात हांव जल्माला देवात हांव देव उजवाडात हांव उजवाड खऱ्या देवात हांव लुपसल्लो करो देव ताका हांव जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्याच सैबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आम मनशां पसोत आनी आमचे सोडवणे पसोत सर्गांत हांव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव पारमर्येचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पसोत पॉन्स पिलाताकाल ताका कोत्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनीक केलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुतात हांव निपजला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रभाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमंता पातकांच्या भक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सस्नाच्या जिविताक विश्वास दवरून रावता आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देव जावन आसा आमचो मोगाळ बाप. हर एक रितीन ताचो आदार कृपा बेसवां आमचेर तो वता. तर त्याच भावार्थान आमची सगळी मागणी ह्या वखदां देवा मुखार दवरया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या मुनेरांनी आपणे बेटोवचे तुझ्या पुता जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान खरेपणी भेटोव आनी आपले ताब्यांत आसच्या लोकांक जेजूच्या कुडी रक्ताचे पवित्रपण भोगोवंक आनी संभ्रमूक आदार दिशे कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकी धर्मीक लायक मुखेल्यांनी आमच्या देशांत भुकेंच्या आनी ताणेंच्या दुर्बळ लोकांची ताण आनी भूक थांबोवचे दिशेन वावरूंक जायची कृपा दी म्हूण मागता. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी येवकारिस्तीक बलिदानान क्रियात्मक रितीन वांटेली जावंक आनी सोम्याच्या कुडी रक्तातय बरवसो सोडोवंक आनी आपल्या जिवितांत येवच्या सर्व संकश्टांचेर सवयांचेर जैत व्हरूंक कृपा लाभय म्हूण मागता. आमची वैयक्तीक गरजो ह्या वखदां देवा समकार आमी दवरया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळ्या बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्विकार कर. येवकारिस्तीक बलिदानाद्वारे जेजूच्या कुडी रक्ताचो निजन भोग जोडूंक आनी आमची जिणी पवित्र करूंक आमकां तुवें अवकाश दिलाय. तर त्या बलिदानांत संपूर्ण रितीच्या समर्पणान आमची जिणी तुका समर्पण दिवंक आनी भावार्थांत वाडोवंक आनी एक नितळ निर्मळ क्रिस्ती भावार्थी जिणी जिवंक गरज स्वाधार आनी कृपा आमकां लाभय. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमिया मारिफात. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात नेहमी आमच्या आणि पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वस्पर मानून घेऊ. जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताची आज्ञा पाळून हो एकवटाचो आनी शांतीच्यो कुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्या कणांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा सुमेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायचो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. पय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासनाक तो आमचो करो याजक निरंतरी भेटोवचो हो यज्ञ ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण सोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पसोत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पसोत वारयलेलें ताचें रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. दळबराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भला तुझ्या सगी तुका जय, सगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सगी तुका जय, सगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसुंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें घाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बुकसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशा पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. बावट तसो गुट परगटुया. सम्या जेजू तुझे मरण आमी समारंभा
तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही प्रगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेसू आम्ही अग्रेटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सुमीस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकीय वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमीस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमीस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजेतीचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बागणी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशानात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवाय आसो. एकामेकाक जेजूच्या शांतीपणाचो सांगात दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. प्रार्थुया. बापा ससनाक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मैपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरावरत्या सुखाची सुफळ कुणा जेजूची अमोली कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आमा सुमेस्तांक तुवें बसयलेल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार.
तुझे वेतां सोम्याची येवंक शुभ वार्ता मोग तुझो प्रगटूंक दया दी तुझी कृपा दी तुझी कृपा शांतीन तुझे वेतां सोम्याची येवंक शुभ वार्ता मोग तुझो प्रगटूंक दया दी तुझी कृपा दी तुझी कृपा